पाठ 5 कुटुऱ्यो. घरांत आनी घरा भायर आंगणांत खेळपाचे साबार खेळ आसात. देखीक कोयंडेबाल, लगोऱ्यो, गड्ड्यांचो खेळ, पच्चींचो खेळ, बडयांचो खेळ, सरी आट्याचो खेळ आनी हेर. तातूंतलो एक म्हत्वाचो खेळ म्हणल्यार कुटुऱ्यांचो खेळ. ह्या खेळाक कांय कडेन हुचुकांनी, कुचुकांनी वा आपालिपा अशेंय म्हणटात. हो खेळ खेळटलो जाल्यार कमीत कमी 2 खेळगड्यांची गरज आसता. 4-5 जाणां एकी कडेन येवन हो खेळ खेळल्यार मजाच मजा. खेळगडे गोलाकार उबे रावन हो खेळ सुरू जाता. खेळगडे आपले दोनूय हात मुखार करतात. ह्या वेळार कोणाचेर डाव येतलो हें थारावपाक एक खेळगीत सुरू जाता. हें गीत वाठारा प्रमाण वेगवेगळ्या तरेचें आसूं येता. चडशे कडेन राम राय साय सुटल्यो अशें एका सुरान म्हणत सगळे खेळगडे आपल्या हातार आर्ते परते हात मारतात. ज्या खेळगड्याचो हात आर्तो वा परतो आसता आनी बाकी सगळ्यांचे हात ताचे परस उरफाटे आसतात तो खेळगडो सुट्टा आनी लिपपाक मेकळो जाता. हे तरेन उरिल्ले खेळगडे परत परत वयलें गीत एका सुरान म्हणटात आनी एक करून सुटिल्ले गडे लिपचेल्याच्या गटांत सामील जातात. अशे तरेन जो निमणो गडी उरता ताचेर डाव येता. सुटलेले सगळे गडे आपणाक जाय थंय वचून आदींच आंखून घेतिल्ल्या जाग्यार लिपतात. घरा भायर लिपपाचें थारिल्लें आसत जाल्यार खळ्यांत वा आंगणांत जळी मळी लिपतात. घरांतले कुडींत लिपपाचें आसल्यार लिपपी गडे दारा फाटल्यान खाटी पोंदा, सोफा पोंदा, कदेला पोंदा, आलमारी फाटल्यान, खांब्या आडसाक तशेंच काळखा कुडींतल्या कोनशाक वचून जाचेर डाव आयला ताका जाग माग लागूंक दिसनासतना लिपतात. सगळ्यांचें लिपून जातकूच लिपल्यात तातूंतलो एकलो गडो मोठ्यान कुटुऱ्यो असो आवाज दिवन आमी सगळे लिपल्यात म्हणपाचें सांगता. हो आवाज कानार पडटकूच सोदपी गडो लिपिल्ल्या गड्यांक सोदपाक लागता. ह्या खेळांतली खरी मजा हांगाच्यान सुरू जाता. सोदपी सोदता आनी लिपपी लिपता. संद मेळटा तशी लिपपी गडो आपलो पयलो जागो सोडटा आनी दुसऱ्या जाग्यार वचून लिपता. गडी मेळना जातकूच सोदपी गडो बेजार जाता. सुरवातेक सोदपी गडो ज्या जाग्यार उबो आशिल्लो थंय ताची नदर चुकोवन लिपलेलो गडो धांवत येवन आपूण पयलीं थारिल्ले सुवातेर हात मारता आनी तोंडांत टी पो असो आवाज दिता. अशे तरेन जर उरिल्ल्या सगळ्या गड्यांनी सोदप्याची नदर चुकोवन टिपो म्हणलें जाल्यार सोदपी गड्याचेर परत डाव येता. तशेंच लिपिल्ल्या मदल्या खंयच्याय एका गड्यान येवन जर टिपो मारल्यो जाल्यारूय परत त्याच सोदपी गड्याचेर डाव येता. ह्या खेळांतली आनीक एक मजा म्हणल्यार सोदप्यान सगळ्यांक सोदून काडलें जाल्यार ताणें जाका सगळ्यांत पयलीं सोदून काडिल्लो त्या गड्याचेर डाव पडटा. तो डॅन जाता. ह्या खेळांत लिपपी गड्याक हुशारकाय आसची पडटा. ती म्हणल्यार बरो जागो सोदून लिपप आनी सोदपी गड्याचो अंदाज घेवन टिपो करप. दुसरे वटेन सोदपी
गड्याकय शिटूकसाण आसूंक जाय. सगल्या दिकांनी ताचें लक्ष आसचें पडटा. लिपलेल्या गड्याक पळयतकूच ताणें पयलीं धांवन येवन त्या गड्याचें नांव घेवन टी-पो म्हणप. सोदपी गड्यान अशें म्हणटकूच त्या लिपपी गड्याचेर डाव पडटा आनी ज्या सोदपी गड्याचेर पयलीं डाव पडिल्लो तो गडो आतां लिपपाक मेकळो जाता. असो हो कुटुर्यांचो खेळ. चलात तर खेळया कुटुर्यांनी. कुटुर्यो